सुरवातीक गीत घेऊया A15 पेज 7. 문자 खातीर 문자 मोठो मोठ्या देवा निवलोलो मी तो स्वता यादनीक आमचो नमन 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 देव मोन्यारा देवा देवा लावा आमचे मुखार आमच्या नावा देवा मुखार उबो रावचें सदां तोयार नमन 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 देव मोन्यारा देवा शिल्यांग गोली शिल्यांग राखा सुभाम चोरवा तांकां वरदा देवा जीवन तांकां पोसता नमन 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 देव मोन्यारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो हो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो हो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. विशय देवान आमकां स्वातंत्र्य जावंक आपयल्यात. मोगाल भाव भयणांनो, आयचो दीस आमकां त्रिपेट खुशालकायेचो. पयले सुवातेर आयज आमी भारत देशाची स्वातंत्र्याची दीस मनयता. फिरगेच्या अधिकारांक आड सुटका झुजारी झुजून स्वतंत्रताय वो सुटका भारत देशाक फाव केली. ह्या दिसाचो आमी आयज उगडास करता. दुसरे सुवातेर आयज आमी आंकवार मारेचे स्वर्गा वरण्याची दोबाजीक परब समोरता. आंकवार मारयेन ह्या संवसारान सोर तोरेचे गुलामपणा मेकली वो स्वाते जिवीत जियेली देखून देवान तिका कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरोन फाव केलें. ह्या गणगण्याचो आमी आयज उगडास करता. तिसऱ्या सुवातेर नव्या पिका फळांचेर आशिर्वाद घालता. देवान मोल बांदलो पावस आनी दव धाडून आनी सुफल बुयेचेर आदार घेवन दानांनी फळांचे सुबाम पीक दिलें. ह्या खातीर देवाक आमची दिनवासनी. जोरी भारत देशाक फिग्रेच्या हातांतली सुटका वो स्वतंत्राय फाव जाली तरी पुरणपोनी ही स्वतंत्रताय आमकां आयज दिसना. पोतेंच जाल्यार दुसरेच भाशेन वायट गुलामपण दिसता. तशेंच जोरी बावतिजमा वरी देवान आमकां पातकां मेकळी केली तरी पातक सोडून जिवीत जिवचे सुवातेर पातकाचे आमी गुलाम जाल्या. तशेंच देवान सेवेचे आनी उदरपणाचे मोन आमकां दिलें तरी आमी दुर्बल भाव भयणांनी सोवे आदार जावंक ना. असल्या संदर्भान आयचो सेवादोरम देवान आमकां स्वतंत्र जावंक आपयल्या म्हूण उगडास करता. ह्या मिसाचे भेटेंत गुलामपणांत न्हय पूण आंकवार मारये भाशेन स्वतंत्र जिवीत जिवंक आमकां देवा लागीं कृपा मागुया.
तेच परी आयज आमच्या द्रोम प्रांतान दामावच्या मिसावांचो दीस पालता म्हणटोच त्या लोकांक आनी थंय वावर कोत्तोल्या मिशनरी पासत केरीत भाशेन ह्या मिसांत मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, सर्व वस्तूंच्या रोसणारा मळबांतलो पावस आनी धो धाडून आनी सुफळ आनी भुंयचो आदार घेवन धान्या फळाचें सुभां पीक तूं आमकां सदांच फावो करताय. ह्या वर्साचे पिकावळी खातीर तुका आर्गां दिता. तुज्या उदारपणां तुवें आमकां दिल्याय ह्या बऱ्या देण्यांनी तुज्या भावार्थाचे वत्रेक तुवें सुफळ केलें. देखून तुजें बरेपण आनी काकलूत आमी निरंतरी वाक हाडूं आनी अशें ह्या काळाच्या देण्या वरवीं सासनीक देणी सोदून काडूंक ह्या संवसारांतल्या देण्याचो आमी उपयोग करूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद ह्या पिकावळीचेर ह्या शेताचेर आनी हांगासर वावर कोत्तेल्यांचेर सदांच आसूं. आमेन. मोगाच्या भावा भयण्यांनो, कोणसाचेर आशिर्वाद घालूंक, नव्या पिका फळाचेर आशिर्वाद घालूंक आनी पुरसां काडूंक आयज तुमी म्हजें सांगाताक नात. कारण जेन्ना आमी पुरसां काडटा तेन्ना आमी प्राचीत रीत करिना. ह्या खातीर तुमच्याच खातीर ही प्राचीत रीत ह्या वेळार आमी करता. काळजांतान दूख दवरतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोरपोद वेदात देव आमची काकलूत करूं. आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सांगाताक आमी मोहिमा देवाक दिवंक हें गीत गावया. मोहिमा देवा उत्सुक सोर्गी आनी शांती दाच्या इष्टा संसारी मोहिमा देवा उत्सुक सोर्गी आनी शांती दाच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोदपोद वेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकांता. मोहिमा देवा उत्सुक सोर्गी आनी शांती दाच्या इष्टा संसारी मोहिमा देवा उत्सुक सोर्गी आनी शांती दाच्या इष्टा संसारी सोम्या जिसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवाचे शर्ये तू संसाराचे पाप काढाय. आमची काकलूत कोर. मोहिमा देवा उत्सुक सोर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी मोहिमा देवा उत्सुक सोर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी
तू बापाच्या उज्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. सोड राष्ट्रांच्या दोनया आमच्या मोगाल बापा, ज्या दिसाक तुवें नांक वार मारेक कुडी ओतम्या सयत सोर्गीच्या मोहिमेक उबारून वेली, त्याच दिसाक भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो आनी एक तुजी जाणवायची आनी मोगाची ओड कुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता. आमचे सोर्गीचे मायेचे आसऱ्याखाल भारत मातयेची सोमेस्त भुरगीं चोर वायटांतली सुटोवन ओतम्याची स्वतंत्रताय जोडूंक आनी स्वर्गात सुखेस जिविताची बोरती भोगूंक पावूं. आमच्या सुम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सगळे पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. जुदिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. उजियान जुदिताक म्हणलें, म्हजे दुवे, संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी स्वर्ग आनी पृथ्वी रचल्या देवाक वाखाणणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्याचें मस्तक कापून ताणें नीत वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयलेलो विस्वास मनशा मतींतलो कदींच उबेन वेचोना, पूण तांकां देवाचो पदवेचो सदांच उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी शुभम आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमचें राष्ट्र चेपोन माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीत चलून आमचें गोठ्ठान तुवें वाटायलें. तेन्ना परजेन व्हडल्यान ताल्यान तिका शाबासकी दिली आनी हे आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज मोजें. सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज मोजें. सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज मोजें. म्हज्या देवा सवे बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजें सवें केली म्हूण हांव संतोसता. आमचो जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज मोजें. बोलिस्ताचें दोनू मोदें, पूण अस्कोताचें बळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण बुकेन मोत्तालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वाचती बायल 7 फावटी आवय जाता, पूण जायती भुरग्यांची आवय आतां बुजवंक ना. आमचो जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज मोजें. सर्वेस्पर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता, खोणान देंवयता आनी तिचोल्लीं भायर काडटा. सर्वेस्पर दुर्बळकाय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता. तोच धोरणीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज मोजें. गरिबांक तो दोलींतलीं उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतलीं वयर काडटा. कुवरा मदें तांकां बसयता
मानाचें आसोण तांकां नेमूंक दिता. जबाब सर्वेस्परा सोवे मुरगोटा कालीस मोचे. भाग्योत पावलून गलासकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावां भयणानो, आपले सोत्तेची जावंक तुमकां आपयल्यांत, पूण आपले सोत्तेच्या निबान मात कुडीच्यो खोश्यो पाळी नाकात. बगोर एकामेकाची सेवा करात. आख्खी सुमूर्त एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय कर. कित्याक एकामेकाक घास मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या प्रमाणे चलात आनी कुडी मासाच्यो खुश्यो पाळूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो खुश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो खुश्यो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतोरें. देवाचें मोडूक कर. पिरावया. Sorvespora, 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 soy, soy. Sorvespora, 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 soy, soy. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुबागी. Sorvespora, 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 soy, soy. Sorvespora, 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 soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तोमा. मोहिमा तुका सोम्या. मारियेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा. देवा म्हज्या तारोका सोवे म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोनीचेर ताणें दीस घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुबागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्ल्यो ताणें. सर्व बोलिश्ट तो पवित्र नांव ताचें. ताची भोक्ती करतल्यांक पावता. पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो सोक्ती दाखयता. काळजांत गर्व दवरतल्यांक दिसपटयता. पोदवेदारांक तो सोद्रां वयले शेवटिता. कालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देणयांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकुळतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोणाक घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक नितेकाली केल्ली बासावणी पाळ्ळी ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथची रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने.
लोकांनी तुका क्रिस्ता. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयण्यानो, ह्याच म्हयन्याचे 12 तारखेर म्हजो भाव A.B. लुईस हाणें एक शॉर्ट फिल्म काडलां, शॉर्ट फिल्म रिलीज केलां. कोरोना COVID-19 नॉट ओवर. जायते जाणांनी मोगाचें नांव तुमी तें पळयलां. बरी सोजमणी ह्या फिल्मांत आमकां मेळटा. सुरवातेकूच एक ल्हान भुरगो पिंजलेलो संवसाराचें चित्र घेवन घडोवंक सोदता. ताच्या हातांत कितें आसंक जाय? सेलोटेप आसा? ना. फेविकॉल ओ फेविक्विक ताचे लागीं आसा? ना मोगाचें ना. पूण आसा ते भुरग्या लागीं कितें? तो मेडिकल बँडेड घेवन हे संवसाराची चित्र घडटा. मेडिकल बँडेड घेवन कुणावंक ह्या संवसाराक पेकोवणेची गरज आसा. दिस वर्ल्ड नीड्स अ हिलींग. आनी देखूनच ती बँडेड मारून तो संवसाराचें चित्र घडटा मोगाचें नांव. हे संवसाराची, हे आमची सृश्टीची, मनशाची मोगाचे भावा भयणीनो दुर्दशा जाल्ली पळयता. आयज जोरी तर संवसाराक ते पेकोवणेची गरज मोगाचे भावा भयणीनो. आमच्या देशाचे स्वतंत्रतायेच्या दिसाक आमच्या भारताक हे पेकोवणेची गरज आसा. ह्या खातीर आमचे लागीं ती बँडेड आसची गरज आसा. देखूनच मोगाचे भाव भयणो, कोणाच्यान हे भारत देशाक, हे संवसाराक ही पेकोवणी दिवंक जाता जायत. त्याच फिल्मांक निमणे जेन्ना सगळें फिल्म सोंपल्या उपरांत हो प्रोड्युसर म्हजो भाव जेन्ना 2 उतरां सांगूंक येता तेन्ना ताचे फाटल्यान मोगाचें न्हू तुमी पळयत जाल्यार एक लायफ लायन आसा जें आमकां आमचें जिवीत दाखयता. हे लायफ लायनींत एक क्रॉस आसा. म्हणटच म्हजो संवसार जिवंक जाय, म्हजो देश जिवंक जाय, आमी जिवंक जाय जाल्यार ही जेजू साय मेवतात ती लायफ लायन भोव गरजेची. कारण जेजूनच तुका आनी म्हाका आनी ह्या समाजाक आनी संवसाराक जिवीत दवरूंक जाता. मोगाचे भाव भयणो, ह्या फिल्मांत कशे भाशेन सृश्टीची दुर्दशा जाल्ली आमी पळयता. दर्या न्हंयो शारां जातात, दोंगर कापून जनावरां रस्त्यार आनी गांवांनी येतात. सगळे भाशेची जे अदृश्ट सृश्टीचें केलां आपल्या दोनीपणान मनशान हे सृश्टीचो इबाड केल्लो आसा. सृश्टी वो गिरावना. ह्या खातीर देव आमकां दाखोवन दिता वेगवेगळे तरेन कशे भाशेन आमी समाजाक, सृश्टीक, मनशाक दुखयलेले आयज आमकां भोगूंक पडटा. आनी देखूनच ह्या फिल्मांक दाखोवन दिता की आयज जरी तर आमच्या संवसाराक पेकोवणेची गरज जाल्यार, आयज म्हजे भारत देशाक पेकोवणेची गरज जाल्यार तुका आनी म्हाका देव विचून काडटा संवसार पेकोवंक. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, त्याच देवान आमचे सायबीण मायक विचून काडली. कारण हे संवसाराक ते वेळार सायबीण माय वचली, एक आवय ताका गरजेची आसली, जे आवय वरवीं हे संवसाराचे पेकोवणी हो संवसार जो पातकांत काळुकांत आसलेलो परत बांदून दिवंक सायबीण मायचे वयकारा खातीर मोगाचे भाव भयणो संवसाराक, मनशा कुळाक आपलें रूप परत मेवता. जे एवेन आमकां पातकांत घातली आयज
ते सोरपाचे आयकून एवेन पातकान घातलेल्या सोरपाक ही आमची सायबीण माय मोगाचें न्हू मोस्तीता आपल्या पांयां पोंदा. प्रतिजन भाग्योन पावलो गालेसकारांक बरोवन म्हणटा, तुमकां स्वतंत्र जावंक आपयल्यान, तुमकां जोण एकल्याक स्वतंत्र जावंक आपयल्यान. आनी तोच भाग्योन पावलो गालेसकारांक सांगून 2 उपाय दिता. पयलो उपाय, भेदभाव आनी दुस्मानकाय पयस कर, मोगान आनी एकचारांचे. हो पयलो उपयोग करीत भाशेन भाग्योन पावलो गालेसकारांक सांगता. कारण तांचे मदें जुदेव क्रिस्तांव आनी दुसरे जुदेव न्हू आसलेले क्रिस्तांव मदें जायतो भेदभाव आसलो, दुस्मानकाय आसली. तांचे मदें एकचार आनी मोग बांदून हाडून कशे भाशेन तांकां पेकोवंक भाग्योन पावलो हो पयलो उपयोग गालेसकारांक दिता. दुसरो उपयोग मोगाचे भाव भयणो भाग्योन पावलो गालेसकारांक सांगून म्हणटा, पातका वरवीं न्हय, पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान देवाच्या सांगण्या प्रमाणें तुवें चलोवंक जाय. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान, इन्स्पिरेशनान तुवें चलोवंक जाय. आयज जेन्ना आमी सायबीण मायचो उगडास करता मोगाचें न्हू, सायबीण मायक होच पवित्र आत्म्या वरवीं तिणें हो घर सांबाळलो, देवाक आपल्या कुसव्यान दवरलो, जल्माक हाडलो आनी ह्याच देवाच्या पुतान आपल्या कोश्टा मोन्ना वरवीं आमकां स्वतंत्र केली. सायबीण मायच्या वयकारा खातीर ती सायबीण माय पयलो उपयोग आपल्या जिवितांत दाखयता कशी भाशेन ती मोगान समुदायांत मोगान जेली, उस्क्यान जेली. भेदभाव तिका नासलो आनी आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना, समाजाची पर्वा करिनासतना जे मोज्यान हे समाजाक मनशा कुळाक पेकूंक जाता ती फुडें सरली. पयलें वाचप मोगाचे भाव भयणो, जुडीत राणीची आमी खबर करता. जुडिताच्या पुस्तकांत जुडीत आपल्या जिवाची पर्वा करिना. जेन्ना राजा व एम्परर नबुकदनेझर 1,32,000 मनशाक धाडून सेनापती सांगाताक जेन्ना जुद्याचें निसवण करूंक सोदता, ताचें आक्रमण करूंक सोदता तेन्ना बेतूल ह्या गांवांत ती भितर सोदतात. उजिया तो मुखेली त्या गांवचो आनी लोक तांकां भितर येवंक दिनात. आनी तेन्ना हो सेनापती कितें करता जायत, 34 days तांकां उदक दिनासतना रावंक सोदता. पूण 5 दिसांनी हो लोक आपलो करीत भाशेन जीव ताच्या हातांत घालूंक सोदता. तेन्ना मोगाचे भाव भयणो, जुडीत उसिया ह्या मुखेली सांगाताक आनी लोकां सांगाताक म्हणटा, देवा लागीं आमी मागणें करुया, कांय जावचें ना. आनी ती आपली जीव रिस्कार घालून हे सेनापती सोवें वेता, ताच्या रुमांत वेता, ताका बुलयता, ताका सोरो पिवयता, ताका न्हिदयता आनी गोमटी खातोत्ता. आनी गोमटी हाडून बेतूल ह्या गांवांत आपल्या लोकांक दाखयता. आनी तेन्ना सगळो लोक वचून ह्या दुस्मानाचेर झूज मांडटा आनी जैती वन जाता. प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणो, देवाचेर पातयल्लीं, देवाच्या विस्वासान जेलीं, दुसऱ्या सोवे मोगा खातीर आपणाचेर विसर घातलेली ही जुडीत आयज आमकां एक देख जाता खरी स्वतंत्रतायेची. आयच्या दिसाक मोगाचें ना आमी ह्या फळां दानाचेर आशिर्वाद घातला. आज ही फळां दानां जावन आसात तुजी आनी म्हजे लागीं आसलेली ग्रेसकाय. हे कोविड-19 करीत भाशेन देव तुका आनी म्हाका उगडास करता. जे म्हजे सोवें आसा तें म्हजें न्हय, सगळ्यांचें. दुबळ्याचो हांवें उगडास करूंक जाय, गरिबांचो उगडास करूंक जाय, आमचें काडून तांकां दिवंक जाय. एक सोयेक मोगाचें न्हू, जी ग्रेस आसा तांकां उदारपणान गरिबां सोवें जावं मायग्रंटां सोवें, दुर्बळां सोवें तांकां आदार करूंक कोण पावता जायत. ह्या खातीर मोगाचे भाव भयणो, खरी स्वतंत्रताय जावन आसा ह्या फिल्मान दाखयल्ले ते भाशेन फर्स्ट एड ही बँडेडीची.
ही मेडिकल बँडेडीची तुजे आनी म्हज्या लागीं देवान ती दिल्या. सायबीण माय सोबें दिल्या, जुडिता सोबें दिल्या आनी ताणें आपल्या जिवितांतल्यान पिकोवणी हाडूंक आपलो जीव रिस्कार घातला. तूं आनी हांव खेरीत भाशेन आमची पर्वा करिनासतना दुसऱ्या खातीर जिवंक वावरुया आनी हे दोन उपयोग आमच्या जिवितांत सांबाळुया. भेदभाव आनी दुस्मानकाय करून आमच्यांनी जिवंक जायना. एकचारान आनी मोगान आमचो समुदाय घडचो. आनी दुसरे सुवातेर पातका वरवीं न्हय, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं आमी जिवया. तेन्नाच खरी स्वतंत्रताय ह्या संवसाराची, ह्या आमच्या देशाची आनी आमची आमी करूंक पावतल्या. ह्या वावराक आमची खरी लायफ लायन हें फिल्म सांगता ते भाशेन जावन आसा जेजू. जेजू सांगात घेवया आनी खरी स्वतंत्रतायेची मनशां जावया. देवान तुका स्वतंत्र जावंक आपयला. आमेन. सगळीं आमी उबी रावया आनी हे वेळार आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोरपोत वेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुदाक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो. आंकवार मायताय जल्मलो. पोंचला ताका ताणें कोस सुचले, ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला. स्वर्गार चडलो. सोरपोत वेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुयें जिवेन मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पोत सभेक, भोगतांचो एकतार, पातकाचें बोगसोणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घेतलेलो पोरजेक गुलामांतली मेकळी जावंक उलो करतना आपलें जिवीत पयलेंत स्वतंत्राय जिवीत जावंक पोरजेक नमुने जावंक बापाक कृपा तांकां मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. भारताची सुटका झुजारी भारत देशाक स्वतंत्राय करूंक खूब आवुरले. तांचे भाशेन आमचे भारताचे राजकीय फुडारी सगळ्या तांच्या वायट गुलामपण पयस करूंक पावल मारतना तांकां बापा लागीं बोळ मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमची क्रिस्ती भाव भयणां पातकी सोम्या वंदनान पोरमोणे न्हय पूण पवित्र आत्म्या सुफीत पोरमोणे चलूंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. दर क्रिस्ती कुटुंब आंकवार मारयेच्या भक्तीक वाडोवंक ताचे शगूण आनी आपणावंक हे एका दिसा आमकां स्वर्ग फावो जावंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. देवाक दिनवासून नवे पिका फळाचेर आशिर्वाद घालतना शेतां आनी वर्तनान काम करतल्यांचेर पासत देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आनी आमकां दुलबळ्या सोवें अदीक मोयपास करूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची
मागणी आय आमची काकलूत कर. फाटल्या कांय म्हयन्यांक एक नवो रोग उप्रासला आनी ह्याच खातीर संवसारांत जायते उचामोळाचे भिरांत चल्ल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोसतवता आनी 7 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनूच उपाय निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेन कोसतवतेल्यांक वेगीच पेखोवणी आनी मेलेल्यांक सासणाचें सूख फावो जावंक पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकलूत कर. सुर्गीच्या बापा, हे आमचें शेत रोवंक आमकां आदार दितलो आमचो भाव मिनिनो गॅस्पर फेर्नांदीस, ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर ताच्या वावरेड्यांचेर आशिर्वाद घाल. सगल्या शेतांत वोडतांत काम करतल्यांचेर आशिर्वाद घाल. जें शेत रोयलां तें आमकांच न्हय दुनिया, आमच्या हिंदू भावा भयणांकूय खेरीत भाशेन तांचे चतुर्थीक गणेश चतुर्थीक ती व्हरता आसतना हे तुवें आशिर्वाद घातलेली दाना फळ ती घेवन वेतात. सोमेस तांचेर आशिर्वाद घालतना कोरी स्वतंत्रतायेन आमी जिवंक जेजूच आमची लायफ लायन आमी म्हूण मानून घेवंक तूंच आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बेटवणे वेलार गीत घेवया. C23 पेज 38. C23. Gości wawra gata bapajcia disa amcia tata dosti rupa amcia tata dosti rupa kalala rozpońcia pola ota bapajcia disa आमचे कालचिन सोऱ्या रूपा आमचे कालचिन सोऱ्या रूपा ओत्सवादोन्या वरदानाचो आमने तायतो बेटोयलोलो एत्साय सोदा सुका बेटे Vorpilole tuce roțne Oțmădonia vardanațu Aune dai tu betoi lolo Etsai sodați tu capete Vorpilole tuce roțne Vostu sogliovi svantulio Aicia bisa quarun vetlio Girun vetlio morun vetlio Girun vetlio morun vetlio Amce vengin ektai corta Soglio jo ai spodlion vetlio Ani tu cadonia vomta Ani tu cadonia vomta Oțmădonia vardanațu Aune dai tu betoi lolo Etsai sodați tu capete Vorpilole tu ce roțne Oțmădonia vardanațu Aune dai tu betoi lolo Etsai sodați tu capete
तुझे रोजले. म्हजे भाव भयणो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोद वेदात देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सोर्गीच्या बापा आंकवार मायेच्या धोबाजीक स्वर्गावर ना दिसा ह्या तुज्या अप्रूप देण्या खातीर आनी आमच्या देशाचे स्वतंत्रताये पासत तुका दिन वाचून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें धाराल देण्यांनी बोल्लोले आमचे भुंयतलीं ही दानां तुका संतोशान ओपून दिता. त्याच बरोबर सोमेस्त आमच्या भावा भयण्याचो वावर कोश्ट दुकां संतोश हुस्के आनी ओत्रेक तुका समर्पिता. जेजूच्या गोनीत मोगाच्या समर्पणांत आमची बेडोनी तूं मानून घे आनी सुफळ कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ते सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळे आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी बोड. तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. ताची आवय आंकवार मारिया ताणें केल्ले सोडवणीचें प्रथम फळ तिका ताणें पातकांतली निवारून मरणाच्या घांसांतली सुटयली आनी अशें आमचे संपूर्ण स्वतंत्रतायेची कुणा आनी बोरवोसो तिका केली. देखून ह्या संतोश भरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबारून वेल्ले आमचे माये बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दुतां भोगतां सांगाती जे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Sorgani sosar volia tujas voi bova Musorgido casoi sol Musorgido casoi sol Sorres poracina vieta Sorres poracina vieta Tata soy soy Tata soy soy Usogito ka soy soy Usogito ka soy soy बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें
तुम्ही सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. हे म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशें पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोटपोर गोठुया. सोम्या जेजू तुझे मोरोन आमी समोरुंता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगता, तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेकता. बापाचेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिपनेरे आमचे गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोस तरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयण्याची काकलूत कर. तांकां जिश्टा वतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक चे पळसुळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मैद्याची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन सुजे भाग्योन धर्मदुता आनी सोर काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. आमेन. मोगाच्या नांव देत धरुया. आमची सायबीण माय पवित्र आत्म्याचे प्रेरणा प्रमाणे जिवीत जेल्या खातीर देवान तिका कुडयो आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. तिचीच देख आमकां फावो करूंक आनी आमची लायफ लायन ताणें धाडलेले पुता वरवीं फावो जावंक आनी आमची भारत देशाची आनी आमची जोण एकल्याची स्वतंत्रताय जावंक आमी ह्या वेळार सर्गीच्या बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायन्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. जखने जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाकार आमच्या सोडमोडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता. तर आमकां उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजपोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. असतोच जेजे वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता. आमचेर पातकाचे न्हय पोसोबेचे भावार्थाचे दीस घाल. आमचे कुशे पडून तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाची शेले संसाराची बकतेले आमची काकलूत कोर काकलूत कोर. देवाची शेले संसाराची बकतेले
आमची काकलूत कोर देवाचे शेल्ये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी आमचो सोडवणणार जेजू क्रिस्त तीच ती देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शिळेचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताची कुडान रगत म्हाका सासणेच्या जिविताक सांबाळ. ह्या वेळार आमकां जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना तर भावार्थान हे मागणी करुया आनी जेजूचें आसणें आमचें सवें आमचे भितर आमी भोगुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या पोरी हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजान घेताना गीत घेवया. D38 पेज 68. D38. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. बापाक वचून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय. सासणांक तुजे येवसोन जाले आमचे मोदे पिराकोचे. बापाक वचून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय. सासणांक तुजे येवसोन जाले आमचे मोदे पिराकोचे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा मोहिमेक पावलोले आंकवार म्हारीच्या मोहिमेंत पुताची कूड आनी रगत संतोश बरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणें आमी तुका विस्वासान करता. आपल्या देशाचे उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद पडूं. आमच्या देशांत नीत शांती आनी मोग नोंदूं आनी आमी सोमेस्त आंकवार मारीच्या पावलांनी चलोवन तिच्या सांगाताक स्वर्गार सुकेस जिविताचे भोरतेक आनी पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक पावूं. तुजे पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो मानू बागुयात. आमच्या मोतीचो आनी काळजाचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं
आमेन. आमेन. तो आमचे देशाचे सोल लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकठांव. आमेन. आमेन. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी ओतरेक आपले कुशे पोरमणे तो सुफळ करूं. आमेन. आनी सोर पोदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे दिवं आनी तुमचे सगळें सदांच आसूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगल्यांक तुमकां उनुनीत पोरबी. हॅपी फिस्ट टू यू ऑल. शेवटाक गीत घेवया. T37 पेज 219. T37. Maek आमचे सांगातेन गावया रानेक स्वर्गावेले कालसांता बोंदुया नोमान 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 नारिये नोमान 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 नारिये No man, no